नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलचे तुमगेले स्वागत. कोविड लसिका घेऊन 101 वर्षाच्या वृद्ध महिलेन समाजाक आदर्श घालून दिलो. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या अंकोला तालुक्याची हेल्लूर ग्रामाची 101 वर्षाची वृद्ध महिला लक्ष्मी व्यंकण्णा नाईक हेमी अंकोला सरकारी आस्पत्रेत कोविड लसिका घेतली आणि समाजाक एक आदर्श घालून दिलो. त्याचबरोबर तेमगेल चलो येयलो. या वृद्ध महिलेलो आदर्श सगळ्यांक घेऊन कोविड लसिका घेवची अशी नागरिकाची म्हणणे आसा. शिरसीत रागी होसळ्ळे हांगा 14 फूट लांबेचो काळिंग सर्प धरलो. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या शिरसी तालुक्यात रागी होसळ्ळे या गावात गेले 4 दिवसाच्या बागायतातल्या रुकार बशिलो काळिंग सर्प पळवून सगळे शेतकरी त्रस्त झाले. केन्ना कितें घडू शकता या भयान शेतात काम करून भिताले. स्थळीय लोकांक सर्पमित्र पवन हेमका माहिती दिवन या काळिंग सर्पाक धरले. 9 किलो वजनाचो 14 फूट लांबेचो हो सर्प सुरक्षित अरण्य प्रदेशात सोडलो. गुरुद्वारा अवकाश घेते. ಒಂಬತ್ತು 390 290. शिरसीत अनादी कालापासून चालत येयल्या बेडर बेशाक बंदी घायल्या एसी विरुद्ध आंदोलन. शिरसी तालुक्यात अनादी कालापासून चालत येयल्या होळीच्या सणात बेडर वेश धारण करून सांस्कृतिक कला जोपासन करच्या कलेक या वर्साक शिरसीचे एसी असिस्टंट कमिशनर आकृती बन्साल हेमी या बेडर वेशाक नाकार दिल्ल्यान आणि या बेडर वेशा संबंधान पूर्वभावी सभा घेयल्या उपविभागाधिकारी हेमी आपयिल्ल्या सभेत नगरसभा अध्यक्षाक आकृती बन्साल हेमी अपमानास्पद वागणूक दिले बद्दल समस्या उद्भव झाली आणि समस्त बेडर वेश संबंधित नागरिकांनी आक्रमक भूमिका घेऊन शिरसी तहसीलदार कचेरी मुखार आंदोलन केले. या संबंधित प्रकरणाचेर आकृती बन्साल हेमी माफी मागू जाय म्हण आंदोलनकारान हट्ट धरलो. आंदोलन स्थळार कडक पोलीस बंदोबस्त दवरला. ಯಾಕೆ ನೀವು ಇಂಥ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಮೈಕ್ ತೆಗೆದು ಸರಿಸಿ ಕೈಯಲ್ಲಿ ನೀವು ನೋಟ್ಬುಕ್ ಅನ್ನು ಹೋಗತಕ್ಕಂಥ ಇಂಥ ಬೇಜವಾಬ್ದಾರಿಯುತ ಸಭೆಯನ್ನು ಅಧಿಕಾರಿಗಳು ಯಾಕೆ ಕರಿಬೇಕಾಗಿತ್ತು ನಾವು ಕೇಳೋದು. ಈ ರೀತಿ ಅವಗೌರವ ತೋರಿಸಿದ್ರು ನಾವು ಇದನ್ನು ಖಂಡನೆ ತೋರಿಸ್ತೇವೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಿಸಿದ ಜನಪ್ರತಿನಿಧಿಗಳು ಯಾರಿಗೂ ಬರೋ ತನಕನೂ ನಾವು ನಮ್ಮ ಪ್ರತಿಭಟನೆ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಅಲ್ಲಿ ತನಕ ನಾವು ನಿಲ್ಲಿಸೋದಿಲ್ಲ. ಇದು ಶಿರಸಿ ನಗರದ ಸಮಸ್ತ ಜನತೆಗೆ ತೋರಿಸಿದ ಅಗೌರವ ಯಾಕೆ ತೋರಿಸಿದ್ರೆ